बापाची, पुताची आणि पवित्र आत्म्याची नावी आमेन. भौमुगाच्या इष्टनो तुमकां सुमेस्तांक कर्मेलीत याजकांच्या नावी मोगसो प्रणाम. कर्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज एप्रिल महिन्याची 20 आणि 7 तारीख, पास्का काळाचो 6थो हप्तो दीस सोनवार. आज आमी सांजीटा एक अंकवार हिसो उडास आमी काडटा. धर्मदूतांची कृत्यां पुस्तकांतलें वाचप 13वो अध्याय वळी 40 आनी 4 तावन 50 आनी 2 पर्यंत. दुसऱ्या साबत दिसा सडूने सगळें शहरच देवाचें उतर आयकोंक जमो जालें. पूण लोकांची केट पळोवन जुदेव मोसरान भरले आनी निंदा करून पावलान सांगलेल्याक विरोध उलयले. तितल्यार पाऊल आनी बार्नबास कांय पाटी फुडें करिनासतना तांकां धैर्यान अशें सांगूंक लागले, देवाचें उतर पयलें तुमकां कळीत करची गरज आसली, पूण तुमी ते इन्कार करून सासनीक जिवीत तुमकां फावो न्हय म्हूण लेखतात जाल्यार आमी तुमकां सांगतां आनी हेर जातींच्या लोकांतय परतता. तशें करूंक सर्वेस्परानच आमकां ताकीद दिल्ली आसा. पृथ्वेच्या पोंता पर्यंत बाचावेचे हातेर तूं जावच्याक हेर राष्ट्रांचो एक उजवाड म्हूण हांवें तुका नेमला. हें आयकून जुदेव न्हय आसलेले संतोसले आनी देवाच्या उतराक तांणी महिमा दिली. सासनीक जिविताक नेमिल्ल्या सोमेस्तांनी सत मानलें अशें सोमयाचें उतर त्या देशांत सगळ्यांनी विस्तारलें. पूण सुदैवानी थोड्या भक्तिवंत आनी मंथनाच्या स्त्रियांक आनी शेराच्या मुखेस्तांक साळवयलें आनी पावला आनी बार्नबासाचेर खडकाय उठयली. शेकी आपल्या प्रांतांतलें तांकां धांवडायलें. धर्मदूतांनी तांचे विरोध आपल्या पांयांची धूळ पापुडली आनी ते इकोनियाक भायर सरून गेले. पूण शिस संतोसान आनी पवित्र आत्म्यान भरले. देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार. भोवन आनी भयणीनो, पावलो आनी बार्नबास पिसिदियाच्या अंतियोकाक येवन पावल्यात आनी तांची सदांची दोस्तोळ. कितें म्हळ्यार पयलें त्या शहराच्या सिनगोगाक ते वेतात. खंय सकड ते वेतात तांचें पयलें काम त्या शहराच्या सिनगोगाक वचून मागणें करचें आनी उपरांत लोकांक शिकोवचें. तशेंच हांगा अंत्योकातय घडलें. कितें म्हळ्यार थंयसर लोक देवाचें उतर आयकूंक जमो जाल्लो आनी तांकां तो देवाचें उतर आपुरबायेन विवर्सिता आनी लोक चीत दिवन आयकता. आनी हाचो परिणाम जावन थोडे भावार्थी जाले आनी हेर थोड्यांनी आमकां आनी इल्लें सांग, आमकां आनी इल्लें विवर्सून दी, आमकां आनी इल्लें देवाचें उतर दी म्हणून परत्यान तांकां आपयलें. पूण थंयसर कितलें बरेंपण आसलें गी तितलेच थोडे बार्नबास आनी पावलूक इजा दिवंकय तयार आसले. जुदेवाच्या थोड्या भक्तिकांनी कितें केलें गे म्हळ्यार भक्तिवंत आनी मंथनाच्या स्त्रियांक आनी शेराच्या मुखेस्तांक साळवयलें. आतां जाल्यार थोडे पटीन घडता. स्त्रियां मुखांतर थोड्यांक इजा दिवचें प्रयत्न. आनी हांगासर पळया तशेंच घडलें. भक्तिवंत आनी मंथनाच्या स्त्रियांक
आणि शहराच्या मुखेस्तांक साळवयले आणि पाऊला आणि बार्नबासाचेर खटकाई उठयली. तांचे विरोध उलोवंक तांणी सुरू केले आणि तांकां गांवांतावन धांवडोवचे प्रयत्न केले. आणि ह्या संदर्भार ते गुमटी पोंदा घालून बसून आसतना वा मुडो ओवन बसून आसतना वा अशें जावंक कारण जाल्ल्यांक शिराप मागनासतना ते त्या शहराची धूळ पापुडनो इकोनियाक भायर सरून गेले आणि ते संतोषान आसले, पवित्र आत्म्यान भरले. कितली अप्रूपाय पळया. जेजून आपणाच्या शिसांक धाडटा आसतना दिल्लो आदेश होतो. जर तुमकां कोणी स्वागत करिना, जर तुमकां कोणी आयकना जाल्यार तांची धूळ तुमी पापुडा आणि उपरांत आनी एका शहराक वचा. धूळ पापुडचें म्हळ्यार पांय धुवन वचचें म्हणून तांचो अर्थ न्ही. म्हणजे जे कितें तांणी त्या शहराच्या लोकांनी तुमकां दुखयलां वा कितें तुमचे विरोध ते उलयल्यात ते तुमी त्याच शहरांत सोडून वचा. तुमचे संगी भोंवन व्हरिनाकात, बगार त्याच शहरांत तुमी वचा म्हण. आनी हांगासर पाऊल आनी बार्नबास तशेंच करतात. भोवन न्ही बडिनो, ह्या शहरांत मात्र न्ही आपोत्सोल खंय गेले आनी केन्ना तांकां थंयसर स्वागत मेळ्ळो ना वा केन्ना तांकां थंय धांवडावचें प्रयत्न केलें, तांणी त्या विशयंत चिंतून तांचो वेळ पाड केलो ना. अशें जालें न्ही, तशें जालें न्ही, म्हाका तांणी कित्याक तशें केलें, अशें केलें म्हणून तांणी त्या विशयंत चिंतून वेळ पाड करूंक ना. बगार तांच्या मेस्त्रीनीच तांकां सांगलेले प्रमाणे तांच्या पांयांची धूळ तांणी पापुडली आनी ते मुखार गेले. कितें म्हळ्यार देव तांकां आनी एका मिसावाक तयार करतलो. तेंच आयच्या पुस्तकांत आयच्या वाचपांत ते म्हणटात पळया, आमी तुमकां सांगता कित्याक तुमी आमचें उतर आयकनात आनी हेर जातीच्या लोकां थंय परतत हांव. येदोळ म्हणसर जुदेवांक ते शिकोवन आसले आनी आतां जुदेव तांकां आयकोंक तयार नात. त्या देखून पाऊल आनी बार्नबास म्हणटात, तुमी आमकां आयकोंक तयार नात, त्या देखून आमी तुमकां सांगता आनी हेर जातीच्या लोकां थंय परतत हांव. हेर जातीचो लोक म्हळ्यार कोण? जुदेव न्हय आसलो लोक, जेंतील म्हणटा आमी, जेंटायल्स. आनी मुखारसून ते म्हणटात तशें करूंक सर्वेस्परानच आमकां ताकीद दिल्या, सर्वेस्परानच आमकां आपयलां. त्या देखून ते मुखार इकोनियाक भायर सरून गेले. पळोवन न्ही भणिनो, ह्या एका वाचपांतावन आमी कितें शिकचें? आपोत्सलांक तांच्या मिसां वावरांत विरोध मेळ्ळो. सकडांनी तांकां जेलो घालून स्वागत केल्लो ना. जायत्यांनी तशें केलें तर हेर कडेन तांकां विरोध मेळ्ळो, मात्र न्ही तांणी गांव सोडून वचचें पडलें. जायते फावटी आमच्या जिवितांत अशेंच घडटा. केन्ना आमी बरें करता, केन्ना आमी न्यायनितीन जिवीत चलयता, केन्ना आमी मान मानसुगेचें जिवीत सारता, तेन्ना सक्कडी आमकां फुलांचो हार घालतात म्हूण न्ही, सक्कडी आमकां होगोळसितात म्हूण न्ही, सक्कड आमची शाबासकी उसारतात म्हूण न्ही. थोडे उसारतीत, थोडे उसारिनात. तेन्ना आमी कितें करूंक जाय? एक सांगणी अशी आसा की आंबे आसच्या रुखाक फातोर चड खंय, आंब्यानातल्या रुखाक कोणी फातोर उडयता गे ना. तशेंच केन्ना आमचें थंय बरेंपण आसा, केन्ना आमचे थंय शेगूण आसात, तेन्ना आमकां सोसूंक मेळचें चड, आयकोंक मेळचें चड. आतां ह्या संदर्भार आमी कितें करीत जाय? आयच्या वाचपांतावन आमी एक लिसांव शिकोवंक आसा. आयच्या वाचपांत शिसांनी तांच्या पांयांची धूळ पापुडली. वय की न्ही? पूण आमी कितें करता? धूळ पापुडच्या बदलाक धूळ आमचे सांगत आमी भोंवन व्हरता. धूळ म्हळ्यार कितें म्हण हांवें सांगलें, जें कितें तुमकां आयकोंक मेळ्ळें, जें कितें तुमकां अकमान सोसूंक मेळ्ळें, तें तुमी त्याच गांवांत सोडून वचा, थंयसरच पापुडून वचा. तुमचे सांगता व्होवन व्हरनाकात. नाजाल्यार कितें जाता?
ओ म्हाका तांणी तशें म्हळें न्ही गी, म्हाका आनी अशें म्हळें न्ही गी, हांवें कितें केल्लें तांकां, हांवें सकट बरेंच केल्लें, पूण कित्याक ताणें म्हाका तशें म्हळें, कित्याक म्हाका ताणें अशें चलयलें, कित्याक म्हजे विशीं पाड खबरो सांगल्यो. आनी हें आमी आमच्या मतींत वोवनूच व्हरता. आनी अशें आमी त्या चिंतपाक बंदी जाता. आनी तेन्ना आनी कितें मुखार बरें करूंक आसा तें आमकां करूंक जायना. आमी डिप्रेशनाक वता. हांगासर काम म्हणटाना कांय एक मिसांवाचें काम म्हूण अर्थ न्ही. केन्ना आमी आमच्या कुटुंबांत, आमच्या वाड्यांत, आमच्या फिरगजेंत, आमच्या कामाच्या जाग्यार मान सुगेन जिवंक प्रयत्न करता, तेन्ना आमकां अशें आयकूंक मेळटा. आनी त्या संदर्भार आमी तें वोवन वचचें न्ही, बागार ह्या शिसां भाशेन थंयच पापूड न्हू सोडचें. पापूड न्हू सोडचें. ह्या वेळार म्हाका एक काणी उडासाक येता. कितें म्हळ्यार दोग जण, एकलो गुरू आनी एकलो ताचो शिस पैन कर्ण वेताले. आनी वेताना तांकां न्हंय उतरूंक आसली. आनी न्हंयत उतरूंक संको नातल्लो आनी थंयसर दोण नातल्ली. आनी तितल्यार थंय एकली तरणाटी स्त्री आसली आनी तिकाय उतरूंक जाय आसलें. हे तरणाटे म्हणजे हे दादले गुरू आनी ताचो मेस्त्री, तरणाटो मेस्त्री, गुरू इल्लो प्रायस्त, उदकांत देंवून उतरूंक प्रयत्न करतात आनी तांकां उतरून वचूंक जातालें. पूण ही स्त्री फाट येताली, पूण तिका वचूंक जायनातलें, धैर्य पावनातलें, पूण तिका वचूंकच जाय आसलें. त्या देखून हो गुरू त्या चलयेचेर बिरमोत पावून तिका आपणाच्या खांद्यार वोवयता आनी ते न्हंय उतरून वेतात. उपरांत तो ताका न्हंयच्या तिसऱ्या पलतोडी सोडता आनी तो गुरू आनी ताचो शिस आपणाचें पैन मुखारसून व्हरतात. आनी तांच्या आश्रमाक पावले उपरांत हो शिस गुरू लागीं विचारता, गुरू तुवें कशें त्या चलयेक, तरणाट्या चलयेक तुज्या खांद्यार वोवयलें? तूं एक सोमगोळणें, तूं एक स्वामी न्ही, तुवें स्त्रियांक पळय नजो, तुवें स्त्रियांक आपोवन नजो, तशें म्हणटाना कशें तुवें त्या स्त्रियेक तुज्या खांद्यार वोवयलें? तितलें जाताना हो सोमगोळ म्हणटा, हो गुरू म्हणटा, पळय शिष्या, हांवें त्या स्त्रियेक थंयच न्हंयच्या पलतोडी सोडून आयलां. न्हंय उतरलेंच हांव तिका थंय सोडून आयलां आनी ती ताच्या घरा गेल्या. पूण तूं आनिकी तिका तुज्या मोतींत वोवयते आसाय. हांव वोवोन ना, हांवें तिका थंयच सोडलां, पूण तूं आनिकी तुज्या मोतींत वोवयते आसाय. पळय मुखार भोवन आनी भयणीनो, जायते फावटी आमकां आयकूंक मेळचीं उतरां, आमकां आयकूंक मेळचें अनकाणें, हें सकट आमी आनिकी वोवून आसता. आनी हाचे वरवीं मुखार बरें करूंक जाय आसचें तें आमच्यान करूंक जायना. त्या देखून आयच्या वाचपांतावन आमी धूळ पापडूंक शिकूंक जाय. पूण केन्ना सोलवणी जाली वा केन्ना कोणेय आमकां पाड उलयलें वा आमी केल्लें कार्य बरें जावना, तातूंत आमी सोलवल्यांव अशें म्हणटाना त्या विशयींत इल्लो विमर्शो करचो गरज. इवॅल्युएशन खंयचेय एक कार्यक्रम जावं घरांत, चिंतया आतां ह्या दिसांनी मस्त काजाराचीं कार्यक्रमां जाते आसात, वोड जाते आसा, पयलो कुंभार जाते आसा, जुबल्यो जाते आसा, वाड्याचीं फेस्तां जाते आसात, फिरगजेंत जायतीं कार्यक्रमां आसात. ते कार्यक्रम जाल्लेंच आमी त्या कार्यक्रमाक संबंद जाल्ल्यांनी सांगाता बसून इल्लो विमर्शो करचो बरो. कोण पुरो आयिल्लीं, कोण पुरो येवनात जाल्यार कितें कारण, आयिल्ल्यांक सकट आमी सुदारचलांगे, कितें उणें पडलां, येवच्या वर्सा आनी एक कार्यक्रम आसा जाल्यार कशें करियेत, हें सकट उलोवचें, चर्चा चलोवचें बारीच बरें. कितें म्हळ्यार कांय तर चुकलां जाल्यार त्या उणेपणांतावन आमी शिकूंक जाता आनी मुखार आमी बरें करूंक जाता. पूण उणेपण जाल्ल्या विशयींतच चिंतून तेंच मोतींत वोवून बसल्यांव जाल्यार आमी मुखार वचना. तशेंच आमच्या सोलवणेक दुसऱ्यांक आमी जबाबदार करचें म्हणिना. जी आमी सोलवल्यांव जाल्यार, जें कितें उणेपण घडलां जाल्यार आमी वळखून घेवया. तो कारण हें कारण म्हणून
आदावनो एवेक बोट दाखयल्ले बरी आनी एवेन सोरपाक बोट दाखयल्ले बरी आमच्या जबाबदारेत हांव निसरोवन घेवचे प्रयत्न करचे नाका. चूक जालें जाल्यार चूक म्हणया, ना तर ना म्हणया, पूण ते थंयच सोडया आनी मुखारसून व्हरून त्या चिंतपाचे आमी बंदी जावचे नाका. अशेंच काम आयच्या आपोस्तलांनी केल्लें आसा आनी हाचे वरवीं तांकां बेजाराय भोगली ना. ते संतोशान भरले, पवित्र आत्म्यान भरले आनी मात्र न्ही आनीकी व्हड व्हड कामां करून देवाचें उतर परगटोवंक पावले. तर मुखार भोवन न्ही भयणीनो, केन्ना सूख चिंतपाक, केन्ना नेगेटीव चिंतपाक, केन्ना पाड टिकाक आमी आमकांच बंदी करिना, तेन्ना आमी मुखारून वचोंक जाता. कोणी आमकां पाड उतर उलोवंक पुरो, कोणी आमकां जोर करूंक पुरो, ताचेर आमकां कंट्रोल ना. एकलो येवन आमकां पाड उतरांनी उलयता जाल्यार वा म्हजे विशयेंत कोणी एकलो फुडकिरी खबर फायस करता जाल्यार ताचे वयर म्हाका कंट्रोल ना. पूण खंयचेर कंट्रोल आसा? ती खबर हांव कशें घेतां, त्या घडिताक हांव कशें रिएक्ट करतां, ताचेर म्हाका कंट्रोल आसा. एगेच हांवें नेगेटीव चिंतूनच वचयत वा हांवें पॉझिटीव रितीन चिंतयेत. शिसांनी तांकां जायतें आयकूंक मेळ्ळें, पूण तें सकड तांणी पॉझिटीव रितीन घेतलें आनी त्या देखून तांकां मुखारूंक वचोंक साध्य जालें आनी देवाचें उतर सगळ्यांनींतल्यान पाशारूंक साध्य जालें. तर असलें एक उदार मौन, असलें बरें मौन आमचें तें जावं दी म्हूण ह्या वेळार आमी मागया. आतां आमी आयचें किर्तन मागया. श्लोक. प्रतवेर शेकान शेक आमच्या देवाची सडवण देखली. प्रतवेर शेकान शेक आमच्या देवाची सडवण देखली. सर्वेस्पराक एक नवें गीत गाया, कित्याक ताणें केल्यान विचित्र. ताच्या उजव्या हातान आनी पवित्र बावल्यान जैत ताणें आपणायलां. प्रतवेर शेकान शेक आमच्या देवाची सडवण देखली. सर्वेस्परान आपली सडवण कळीत केल्या, जनांगा हुजीर आपली नीत ताणें उगडल्या. इस्रायलाच्या घराण्यांतय ताका आसलेल्या विश्वासी मोगाचो ताणें उगडास काडला. प्रतवेर शेकान शेक आमच्या देवाची सडवण देखली. प्रितुमेर शेकान शेक आसलेल्या लोकान आमच्या देवाची सडवण देखल्या. सर निवासियानो, सर्वेस्पराक जय जय म्हणा, उल्हासान गितां गावून ताका हरसिया. प्रतवेर शेकान शेक आमच्या देवाची सडवण देखली. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. कार्मेल सायबिनेचे नोवेन. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे. आमेन. ये भगवंती देवाचे माये, आमी तुका कार्मेल माय आनी राणी म्हूण वाखणटाव. आपणाकच चरणदासी म्हूण लेखल्या तुका देवान ताच्या एकल्याच पुताची आवय जावन विंचली. जेजून तुज्या पुतान खुर्सार उमकळतना आमची आवय जावन तुका दिली. कार्मेल गुड्यार माटवाशांनी तुका तांची आवय आनी शारोतेन म्हूण मानून घेतली. गरजे आकांता वेळार तांणी तुका उलो मारलो आनी तूं तांकां पावली. आतांय तुका तुज्या भुरग्यांचो हुस्को आसा म्हणल्यार दृढ पातयेणेन आनी तीर बरवश्यान तुजे सरशी आमी येतांव आनी आमच्यो गरजो तुजे मरिफात जेसू मुखार दवरतांव. आमच्या तेसावां पासोत मागया. प्रार्थुया. उगडास कर ये बोव दयाळी आंकवारी मरये, तुज्या अस्राक तावल्लो, तुजो आदार मागल्लो, तुजे मध्यस्थी सोदल्लो, कोण पुणी कुमोक मेळनासतना गेलो म्हूण केदींच कोणेंच आयकूंक ना. हे पातयेणेन धैर खण घेवन तुजे कडेन येता. ये आंकवारीचे आंकवारी म्हजे माये तुजे कडेन येता.
पातकी आनी खंदिश्ट तुजे मुखार रावतां. मनीस जाल्ल्या देव पुताचे माये म्हजी मागणी तिरस्कार करिनाका, पूण तुजे काकुळतीन म्हजे मागणे आयक आनी हांव मागतां तें म्हाका दी. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां नेवार. आमेन. नमान मुरये, कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मुरये, कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मुरये, कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. कार्मेलाच्या सुंदर राणीये, आम्हा पासोत विनाती कर. अर्गा मागणे. ये भाग्यवंती मोरये, कार्मेल राणीये, आमची आवय तूं जावन आसता, तुवें आमचे खातीर मागोवन धाडिल्ल्या सर्व उपकारांक अर्गां दिता. व्हडा पातयेणेन तुजी बेंतीण घाल्ल्या सर्वांक कश्टा आनवारांतलें वायटा विघ्नांतलें तुवें राखलां देखून, आनी आमच्या सर्व गरजांनी तूं आमकां एक आवय कशी आदार दिवन आयल्याय देखून तुका आमी दिनवासतांव. ह्या घडये आमी तुजे तसलें मोगाचें, सेवेचें आनी मागण्याचें जिवीत जियोंक प्रयत्न करतल्या. अशें आमी सदांच तुज्या पुताक विश्वासी रावून सर्गीच्या सुखाक आमकां फावो कर म्हूण मागतां. तुज्या आनी तुजे हातीं आसल्या जेजू बाळकाची कृपे वरवीं. आमेन. देवाचो आशिर्वाद मागून घेवया. सोमी जेजू क्रिस्त तुमचे सोवे रावो आनी तुमचें संरक्षण करूं. तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळो. तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट व्हरो. तुमच्या फाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखो. तुमचे वयर तो रावो आनी तुमकां आशिर्वाद दिवं. जो बापा आनी पवित्र आत्मे सोवें जियेता आनी रास करता ससनाच्या ससनाक. आमेन. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. भवनो आनी भयणीनो, आज जे कोण जल्मदिवस आचरण करतात तांचो आमी प्रत्येक जावन उडास काडटा. प्रत्येक जावन फादर आयवन डिसोजा जेप्पू सेमिनेरी जावन, ब्रदर गास्पर फादर प्रवीण डिसोजा दोगी कर्मिलेत, कावनाग फेर्नांडीस पोंडा गोंयांत जावन, कायथलीन डिसोजा जेप्पू मंगळूर जावन, डेरिक जेराल्ड बुकेलो मंगळूर जावन, डायलन गोम्स अबुधाबी जावन, झीटा क्रास्ता जेप्पू मंगळूर जावन. जन्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशिर्वादां तुमचेर आमी मागता. बोनावेंचर आनी संतान नजरेत बाईंदूर जावन, जूड आनी प्रीता डिमेल्लो पुणे जावन, वलेरिन आनी आयरीन रोड्रिगस अप्पूर जावन काजर सुदी संभ्रमतात. शाबासकी तुमकां. तुमचें कुटुंबा जिवीत नंदन जावं दी म्हूण आमचें मागणें. फादर जोवियन डिमेल्लो पुणे डायसिस आज याजकी दीक्षेचो वर्सुगे संभ्रमता.
शाबासकी तांकां तांच्या गवळीक वावरांत सर बरें मागया. अनुष्य मोंतेरो कोप्पा चिकमंगळूर तावनो आज बौतिस्माचो दीस उडास काडटा, ताच्या तेसो पासून आमी मागया. तशेंच सिस्टर सुनीता मोनीस अर्सुलायन मेळाची कोप्पा, तिच्या धार्मीक जिविताच्यो शाश्वीत आंगवण्यो केल्ल्यो दीस आज संभ्रमता. शाबासकी तिका तिचें जिवीत धार्मीक जिवीत बरें जावं दी म्हूण आमी मागया. तुमकां समेस्तांक एका पुरबायचो दीस मागता. फाल्यां परत मेळया. मोग आसूं.